Legal Metrology's Weight and Measures Department conducted a raid at Meta Strip unit in Sangwal. Action comes after many customers complained of erratic weight readings of the weight bridge, which is used to measure weights of the sand laden trucks. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto Ke Suzuki Madgaon for more details. Consumer complaint regarding sale of sand. घर बांधपाक रेंव बीन विकता पळय कंप्लेंट येयल्ली की हांगा तांकां रेंव बी हांगा वेटान विकताले आनी तांकां वेटेज फरक येतालो एकदां ते 8 टन दाखयतालो एकदां 6 टन दाखयतालो सो आमी हांगा इन्स्पेक्शनाक येयले तेन्ना आमकां हांगा एक क्लिपिंग मेळ्ळें विकतात आनी आमी हांगा वेट घालून तेन्ना चॅक केलो तेन्ना आमकां इरेटीक डिलिव्हरी सापडली आमी हांगा थोडे वेट घालून चॅक केल्ले तो सारको वेट दाखयनाशिल्लो कमी वेट दाखयतालो आनी तो वेब्रेज ड्यू आशिल्लो सो आतां फुडलें एक्शन कितें घेतलें तुमी फुडलें एक्शन आमी तांकां कॉरेस्पॉन्डन्स करतले आनी बाकी सगळी कोण तो कळ्ळा तुमकां कोण हें करतालो वेब्रेज हेंचो सो मेटाशिपाचो वेब्रेज म्हळ्यार वर्मा सर लॉजिस्टीक एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेडचो तेणी कोणाक चलोवपाक दिल्लो वेब्रेज ओके सो कितें ताका फायन चलन अशें कितें आसता तांकां आतां इन्वेस्टिगेशन जावन आमी केस फॉरवर्ड करतली आनी फायन पडटली सो तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता हेजे धरल्या उपरांत नाही आमी तुमकां सगळ्याक कितें सांगपाक सोदता की तुमी कितें घेता ते वेट सारके चॅक करून घे समज तुमी फीश मार्केटान गेले वेजिटेबल मार्केटान गेले जाल्यार सुपर मार्केटान गेले व्हडले मॉलान गेले तुमी कितें आयटम घेता तेजो वेट चॅक कर